वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गायज. कशी आहात तुम्ही सगळीं? सजमात तुम्ही सगळीं बरी आसा म्हण आनी देवाचे कृपेन हांवूय बरो आसा. आयज न्हू आमी पोक करी करुया बॉम्बे स्टायलीन. ती कशी करतात ती पळोवया आनी ती तातूंत कितें वयता तें पळोवया. जाल्यार ह्या म्हज्या किचनाक आयज आमी पोक करी करुया बॉम्बे स्टायलीन. पोक घेतलाय हांवें, हे न्हू आडमास घेतलाय, हेका न्हू हाडां आहाय आनी हांवें पिसीस केले. म्हाका जाय तशे पिसीस केले हांवें. तुमकां जाय तशे तुमी पिसीस करपाचे. हाका न्हू हांवें सॉल्ट घातला, गार्लीक जिंजर पेस्ट घातला आनी न्हू सोलां घातला मातशी आमसाण येवपा लागून. आमची सोलां घातला, आमी कडयेक घालतात न्हू, सोलां घातला आनी हे न्हू हांवें मॅरिनेट करून दवरलेले. तेका न्हू सोलांची आमसाण लागपा लागून एक वर्स मार दवरलेलें तें हांवें. आतां न्हू हेका हांव मसालो काडटा. मसालो करपाक न्हू हाफ कोकोनट घेतला हांवें, हाफ कोकोनट. 5 मिरसांग्यो घातल्या हेका हांवें. ताजे न्हू सीड्स काडला हांवें. तुमकां सीड्स जाय जाल्यार सीड्स दवरच्यो, हांवें सीड्स काडल्या. 5 घातल्या. एक न्हू गार्लिकाचे क्लोव्स घालता, एक. कित्याक न्हू हांवें मासाक आलें लसूण लायलोलें आहा, तेका लागून एक क्लोव्स घातले हांवें. आमसाण घालता. 5 ते 6 कालाफुरां घातलें. तिकी घालता धाकटीशी. थोडे न्हू जिरें घालता. ओजीचो पिठो घालता धाकटें कुलेरभर. आतां न्हू उदक घालता आनी वांटता तो. मसालो जालो पळय आमचो, बरो कलर येयलो पळय मसाल्याक. आतां न्हू फोण्ण मारता. हाफ टोमॅटो घेतला, ऑनियन घेतला, चिली घेतल्या. चिली तुमकां धाकटी जाय जाल्यार घेवच्यो आनी कोरिएंडर घातल्या. हे न्हू सगळें बारीक चॉप करता. आमचे वेजिटेबल कातरून जालो पळय, बारीक कातरयलो हांवें सगळें. फर्स्ट न्हू ऑनियन आनी चिली घालता फोण्णाक. बरें न्हू सॉफ्ट जावतर मातशें भाजता तें फोण्ण, मागीर टोमॅटो एड करता. ऑनियन आनी चिली बरी भाजून जाली पळय आतां फोण्णाक. आतां न्हू टोमॅटो घालता. फोण्ण जालें आमचें रेडी. आतां न्हू मसालो एड करता तातूंत. एक 5-2-3 मिनट सुमार न्हू मातसो मसालो भाजता, मातसो, आनी मागीर उदक एड करता. आतां न्हू उदक एड केला हांवें. एक फचकोतो येवं दी. त्या म्हणल्यार न्हू तें मातशें आडमास आहा न्हू, तें मातशें कायलीचेर न्हू सोते करता, फ्राय करता मातशें बेश्टें. कायल गरम जाली आमची. हें न्हू मातशें 5 ते 10 मिनटां बेश्टें फ्राय करता. मातसो कलर येवं दी मासाक. मागीर न्हू कडयेक एड करता. हे मासाचें आतां उदक सुकतलें न्हू तेन्ना मागीर कडयेक एड करचें, ग्रेवीक एड करचें हें मास जालें आमचें रेडी. आतां कडयेक घालपाक ग्रेवी. आतां न्हू ग्रेवी एड करता ती. कडयेक न्हू हांवें आतां मास एड केला. आतां न्हू हातून ही आमची गोंयची चेरीसां घालता. तुमकां जाय जाल्यार घालची, ना गायल्यारूय जाता, पूण ही घाली जाल्यार न्हू टेस्ट बरो येता सामको. ही थोडी घालता. तुमकां जाय जाल्यार घालची, ना गायल्यारूय जाता. आमची गोंयची चेरीसां मातशी घालत जाल्यार न्हू बरो फ्लेवर सुणटा कडयेक सामको, आनिकूय टेस्ट बरो येतलो हेका. आतां शिजयता तें कंप्लीट आनी मागीर न्हू सॉल्ट पळोवचें तुमी. आं, सॉल्ट कितलें जाय पळय तें तुमकां सॉल्ट एड करचें. आमची कडी जाली रेडी पळय ती. उणें अर्दे वर सुमार शिजयल्या ती हांवें, कित्याक हाफ हांवें भाजलेलें न्हू तें, फ्राय केलेलें न्हू तें अर्दे वर हांवें आतां शिजयलां. लास्ट कोरिएंडर घालता. तुमी सॉल्ट पळोवन हें करचें. आमची कडी बॉम्बे स्टायल कडी रेडी जाली आमची. बरी जाल्या ती. आमची चडशी बॉम्बे रावता गोंयकारां न्हू, ती अशी कोत्ता.
कित्याक हांवें खायल्या कोणागेर, ताका लागून हांवें ती अशी केल्या. पूण हांवें हातून मातसो ट्विस्ट केला, फकत तितून हांवें गोंयची चिरिसां घातल्या. तुमकां जाय जाल्यार घालची. थँक्यू व्हेरी मच गायज. हो म्हजो व्हिडिओ पळयतले, म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतले, लायक करतले आनी कॉमेंट करतले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अशी कडी न्हू ट्राय करची तुमी. इन्नू अशी बॉम्बे करता, आमची गोंयकारां रावता न्हू बॉम्बे, ती थोडी अशी